हय सांग 24 वरात जाऊन गेली अजून काय ॲक्शन घेऊन ना आयज उपोषणाचो दुसरो दीस 24 वरां जावन गेली. सरकारान अजून कांयच एक्शन घेवना आनी ताच्याच बरोबर सकाळी आमचे ज्येश्ठ स्वातंत्र्य सैनीक जे आसा श्री नागेश चारी हांचे वय 85 अचानक प्रकृती खालावल्ली आसा. तांकां आमी आतां हॉस्पिटलान व्हेल्ले. ताच्याच बरोबर तांचे कलकलू जाताले, काळजान कलकल जाताले. अशे तरेन तांची प्रकृती खालावल्ली आसतना आमी ताका इमिडिएट आतां GMCन व्हेल्ले आनी ताच्या नंतर तांची स्थिर जातकूच परत तांकां हांगर हाडलेले आसा. आनी परत हाडपाचें सुद्दां हें डिसिजन जें आसा तें तांचें खूद आसा. जेन्ना तांची प्रकृती खालावल्ली आमी व्हेले, पयला प्रेशर चडला, तशेंच ताच्या काळजान कलकलता. थंय दोतोरा कडेन ताका मॅडिसीन दिल्या नंतर थंय डॉक्टरान सुद्दां विचारलें की तुका एडमीट करपाक आमी सोदता म्हणून. तर ताणें सरळ सांगलें की आपल्याक एडमीट करपाचें ना, आपल्याक हांगाच परत येवपाचें आसा. त्या खातीर आमी ताका परत हांगा हाडला. स्थिर जातकूच आमी ताका परत हाडला. दुसरी गजाल, सरकारी यंत्रणांक आमी कळयल्लें, कलेक्टराक आमी लेटर दिला, सगळो आमरण उपोशणाचें सुद्दां हें दिल्लें आसा आनी PIकूय दिल्लें आसा. पण रातच्यान आमी पळयता सरकारी यंत्रणा हांगा कांयच ना. पुलीस आसपाक जाय आशिल्ले, हांचें संरक्षण करपाक पुलीस कोण ना. महिला जेन्ना एक बसता उपोशणाक, बायला मनीस सुरेखा बांदोडकर हांगा बसला, ताज्या संरक्षणाक एक बायला मनीस 2 कॉन्स्टेबल जावं कोण तरी आसपाक जाय आशिल्ले, तेवूय ना. हे दुर्दैवाची गजाल आमी पळयता आयज गोंय सरकाराचें. आयज सरकार आसा की ना होच आयज प्रश्न पडला. हांगर उपोशणा खातीर 2 स्वातंत्र्य सैनीक बसल्या, आपल्या मरणाचो विचार करिनासतना आमच्या खातीर, फ्रिडम फायटराच्या भुरग्यां खातीर आयज स्वता डिसिजन घेवन बसलेले आसा. आयज प्रकृती खालावली, आमकां धांवपळ करचें पडलें. हांगा खरेंच कोण ना, कारण सरकार कांयच देख घेयना ताजी. अजिबात तांच्यांनी ताजेर लक्ष घालूना आनी लक्ष अजून पर्यंत कांयच कळयलें ना. फक्त एक तांचें लेटर येयलां रातचें आमकां धाडून दिलां तांच्यांनी, फक्त की आमी कॉन्सिल ऑफ मिनिस्टरा फुडल्यान डिसिजनाक दवरला म्हणून. इतलेंच तांच्यांनी कळयलां. ताच्या भायर तांच्यांनी कांयच आमकां कळयल्लें ना, निर्णय कळयलो ना. आमी आमचे हे जे स्वातंत्र्य सैनीक तांची प्रकृती खालावल्ली त्या खातीर चड चिंतीत आसा. कारण तांच्यांनी स्वता परत डिसिजन घेतला की आपूण सोडचो ना, आपूण वयचो ना, आपूण परत आझाद मैदानाचेर येतलो. म्हणून आयज आमकां तांकां परत आझाद मैदानाचेर आमी हाडला. सीएमान तुमकां सांगलेलें 31 मार्चा पयलीं तुमचो प्रश्न सुटावो करता म्हणून. अशें तेणी तोंडी सांगलेलें, जाल्यार इन रायटींग कित्याक दिना तो? आमी तेच तिका रिक्वेस्ट केल्या की तुमी इन रायटींग दिया. पण 31 मार्च ताणें जें म्हटलां की सोडयता जावं नोकरी दिता, आमी तांकां तेच म्हटलें की निवेदनान आमी जें म्हटलां, तांची 59 वर्सां जाल्या, 55 वर्सां जाल्या, तांचें कितें? आनी नोकरी कशी दितले तांकां? 59 वर्सांचेर नोकरी दितले, 55चेर नोकरी दितले. दुसरी गोश्ट, 26 जाण अनरजिस्टर आहा, तांचें कितें? ताच्या बद्दल तांच्यांनी कांयच अजून ठोस कांयच दिल्लें ना, आमकां कांयच कळयल्लें ना निर्णय. हय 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 घेवया. हय घेतला. प्रोग्राम करूया आणि कोण बसतले एक कितें तांची कोण बसतात सगळे डिटेल दिल्ले बायला मनीस बसल्या ताज्या खातीर 2 कॉन्स्टेबल आसता तेवूय कांय ना. म्हणजे सरकार की प्रशासन न्हिदला कित्याक सांगता. कारण हे तुमकां कळयलां, PIक आमी दिला, कलेक्टराक दिला, आनी अशा स्थितीन ही स्थिती म्हटल्यार अजापाची गजाल सामकी. म्हणजे सरकार आसा की ना. आनी दुसरी गजाल, आयज सकाळी तांची प्रकृती खालावली.